फुडल्या इलेक्शनाक आनी कितली सीट तुमी लडोवपाक शकता? पळय, ही तयारी जी आहा ती तयारी हॅज टू बी बेस्ड ऑन रॅशनल असेसमेंट ऑफ अवर स्ट्रेंथ्स अँड विकनेसीस. म्हाका दिसना खंयचोच पक्ष गोंयांत BJP सोडून आपलो आपलो म्हणल्यार आपलें पोजिशन रॅशनली सर्वे करता. कोणूच करना आज मेरेन अशें म्हाका दिसता. हांव तें सर्वे करूंक सोदतां प्रोफेशनली आनीक सामकें क्वॉलिफायड लोकांक घेवन की खरें आमी खंय आमी क्लिक जावंक शकतले ओ खरेंच आमकां ट्रॅक्शन आसा वो ना हें आमकां कळटलें. आमचें सगळें राजकारण ह्या दिसांनी म्युनिसिपल राजकारणाचेर आदारीत आहा. कित्याक आमकां म्युनिसिपालिटी लागता. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आतां जावपाचें आशिल्लें. ताजे मदीं सरकारान ऑर्डिनन्स मूव केल्लें आहा आनी आज ही केस हायकोर्टान येवपाची आहा. सो म्युनिसिपल इलेक्शन जर जातलें आतां जाल्यार आमी म्युनिसिपल इलेक्शनाचेर आमचो फोकस वतलो. जर म्युनिसिपल इलेक्शन जायना जाल्यार आमचो फोकस आमचो पक्षाचो एसेसमेंट आनी आमचें रॅशनल एसेसमेंट एज टू अवर स्टँडींग इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा हें आमी एसेस करतले आनी ताजे मागीर आमी फुडें पावल मारतले पावसान. आनीक ते म्हणसर आमचे कडेन एक क्लियर कट प्लॅन आसतलो वेर वी स्टँड. आतां एक प्रिडॉमिनंट पब्लीक एक सेंटिमेंट असो आहा की गोंयांत 15 वर्सां BJPची कंप्लीट जाता. तुमकां खबर आहा की ममता बॅनर्जीची 15 वर्सां कंप्लीट जाली आनी 15 वर्सां कंप्लीट जावप म्हणल्यार एक व्हडली एंटी इस्टॅब्लिशमेंट वेव तुजेर तयार जाता. इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट म्हणटात ताका. हो इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट गोंयांतूय आसा. नाजाल्यार फोंडेचें इलेक्शन पोस्टपोन जायनाशिल्लें. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन फुडें वचनाशिल्लें. सो हें सगळें सेंटिमेंट BJPक कळटा आनी हो सेंटिमेंट आमी सगळे ओपोजिशन राजकारण्यांनी रिस्पॉन्सिबली वागून हो सेंटिमेंट वेस्ट करूंक दिवंक जायना आनी आमी हो इन्कम्बन्सी सेंटिमेंट जो BJPचेर आसा तो वेस्ट करूंक दिवचे ना. हो आमचो निश्चय आसतलो, हो आमचो संकल्प आसतलो. आतां दुसरे पॉलिटिकल पार्टींनी ते भशेन तांचो स्टँड घेवचो पडटलो. ओ ते जर हाजे विरोधान पावल मारता जाल्यार तांकां एक्सपोज करचें पडटलें तुमी आनी गोंयचे जनतेन. हें सगळ्यांनी आमी सगळ्यांचो आमचो रोल आमी खेळचो पडटलो. बरे भशेन रिस्पॉन्सिबली खेळचो पडटलो. कित्याक गोंयाक फुडार आसा. ब्रँड गोवा स्टील सेल्स एंड इन दॅट ब्रँड गोवा इफ इट हॅज टू सेल द बेनिफीट हॅज टू बी टू द सन्स ऑफ द सॉयल. स्थानीक मनशाचे इंट्रस्ट प्रायोरिटायज जावपाक जाय आनी गोंयांत गोंयकारांक फुडार आसपाक जाय. गोंयकारपणाक फुडार आसपाक जाय. हो फुडार बरो दवरपा खातीर आमी सगळ्यांक आमचो रोल खेळचो पडटलो आनी तो आमी खेळपाक आमची तयारी आसा. आमी दुसरे खेळटले अशी आमी आस्त बाळगितात.